भाई बरेच चांगल्या घाल अशा चांगल्या फुडल्या आणि 5 सीटर बसवायचा पण पण लोक भेटले आम्ही हे झाले फुडल्या एका म्हणजे 5 तरी सीट बसवायचा पण बरं भाई मकाई दो ये दिखा दे रहा काम तो करते हैं भाई ये हम तो फोटो एक बार क्या हम पे फुल याद मिला मुझे पढ़ना जल्दी छोड़िए बा cô này này em một
हॅलो सगळ्यांना नमस्कार. आम्ही आयज आसा फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आमकां सावथ गोवा पडटा. सो आमी आतां पळयल्या जे आमचे नॉर्था आमची काल प्रिवर कॉन्स्टिट्युएन्सी विजीट आशिल्ली जो आमचो कॅन्डिडेट मनोज परब जो नॉर्था आसा आनी सावथा जो आमचो कॅन्डिडेट रोबर्ट पेरेरा जी आयज तेजी विजीट आशिल्लो. तसो आमच्या वांगडा टायम काडून मुद्दम आजचो MLA विरेश बोरकर तेणें आपलो मुद्दम टायम काडून आयज प्रत्येक वाठारांनी तशें RGP ऑफिशियल आशिल्ले. आयज दीसभर खूब जाण आमचे आशिल्ले कित्याक थोडे कामां गेले सेकंडाक गेल्ले आसा. तरी पूण आयज सकाळच्यान जी चालू केल्ली देवी शांतादुर्गा जे आमी खांडेपार देवीचें दर्शन घेतलो आशिर्वाद घेतलो आनी प्रत्येक वाठारांनी आमी लोकांक मेळपाक गेले. पूण जेन्ना आनी आतां एंडींग सद्या एट प्रेजेंट आसा आमी फोंडा जे आमचे जागृत देवस्थान जरेश्वर सो एंडींग करपा आयल्या देवा आशिर्वाद घेवन जेन्ना आमी पळयता आयज आमी गोंयां पळयता आयज आमी प्रत्येक रिव्होल्युशनरी ही गोंयची पार्टी प्रत्येक वाठारांनी भोंवता आपल्या आपली गांवची इश्यू ग्रामसभे किंवा बाकीच्या प्रेस माध्यमांतल्यान लोकांची इश्यू सॉर्ट आवट करता. जे कितल्या वर्सां रुलिंगां आसा तेंचे कडेन जायना फक्त लोकांक फटयताले काँग्रेस जावं BJP किंवा MGP हे फक्त आमचे कडेन वोट्स घेतल्या पूण आमकां गोंयकारां लागून तेणी पॉलिसी कायदे करना म्हणून आयज प्रत्येक गोंयकाराचो व्हॅल्यू डावन जाल्लो आसा आमच्याच गोंयांत आनी खंय तरी आमचें गोंय सोंपपाचे मार्गार आसा. कित्याक हे आमदार हे मिनिस्टर जे डबल इंजीन सरकार जे काँग्रेस BJP हांणी आमकां फटयल्लें आसा. सो आमी आतां प्रत्येक गांवांनी जसो आमचो आमदार एसेंब्ली झगडटा वेगवेगळे इश्यू थंय मांडटा आनी हो जो आवाज हे जे रिव्होल्युशन आमचें गोंयचें अस्तित्व राखपाचें हे रिव्होल्युशन आमचें गोंयचें फ्युचर हे रिव्होल्युशन आमची गोंयची माती झाडां पेडां राखपाचें जे जाणटेल्यांनी आमकां राखून दिल्लें जे देवान हे निसर्ग तयार केल्ले जाणटेल्यांनी आमचें वेवस्थीत राखलें आनी हें आमी राखपा खातीर आमी प्रत्येक देवा आशिर्वादान प्रत्येक वाठारांत वयतना आमी देवा आशिर्वाद घेता जाणटेल्यांक आशिर्वाद घेता तांकां पांय पडटा आनी एकजुटीन एक मुठीन आमी फुडें सरल्या आमी मेळोन सगळे गोंयकारां जागी करतले आनी आमचें हें गोंय राखतले. जेन्ना आतां आमी म्हणटा इलेक्शन लागीं पावलां पयलीं आमचें एसेंब्ली इलेक्शन जाल्लें आसा आतां आमचें इलेक्शन आसा जे लोकसभेचें. सो आमी दोनूय आमचे कॅन्डिडेट आवट केल्ले आसा आमची कॅम्पेनींग बसून चालू केल्ली आसा आमचो नॉर्थ गोवा मनोज परब आनी सावथ आमचो रोबर्ट बाब. सो जेन्ना आमी लोकां कडेन वयता लोकांनी अक्षरशः जे डबल इंजीन सरकारान लोकांक फोंडां घातले आसा खऱ्यांनीच फोंडां घातले आसा. जेन्ना आमचे कडेन ते उलयता इंटरेक्शन जाता आपले विचार म्हणटा तेन्ना आयकून दुख्ख जाता.
सो हेंकां हेंचे विश्वास धरपा ना. सो आमी चिंतलां सावथाच्यान आमी चड मतांनी बाब रॉबर्ट पेरेरा आमी धाडुया, जे आमी पार्लमेंटा जे दिल्ली आनी नॉर्थाच्यान आमचो बाब मनोज परब ताकाय धाडुया. जो आवाज दिल्ली जावपा जाय तो केन्नाच जावना. हे दोनी आसा ते MP ते आवाज काडना. श्रीपाद नायक आनी सार्दीन हेणी केन्नाय आवाज केल्ले ना. हेणी फक्त गोंयकारांचे वोट्स घेतले आनी आपली लायफ मजा मारली आसा. पॉलिसी रायट्स केल्ले ना. आयज सगळे बेकार आसा, शिकून सगळे आमचे मार्केट गेल्ले आसा. सो हे खंय तरी बदल घडोवपाक आमी फुडें सरल्या आनी इजी कित्याक आमीच लोकांनी तांकां हाडला. सो आमीच लोकांनी आमचे गोंयचे पूत, हे मातयेचे पूत जे दीस रात आपली गोंया खातीर वावरता, जे बरे विचार आसा तांकां आमी दिल्ली धाडुया. सो हांव मागतां फुडले उलोवपाक जो आमचो बाब विश्वेश नायक जो जनरल सेक्रेटरी आसा RGPचो. तो तुमी ताका पळयला तो कसो वावरता, आपले प्रत्येक डेडिकेशन पॅशन घेवन प्रत्येक जसो विश्वेश आसा तशें प्रत्येक भुरगे वावरता. सो बाब विश्वेशा कडेन मागतां आपले फुडले विचार मांडपा खातीर. 19 तारखेक डिसेंबराचे आमी मुक्ती दिन आयलो, गोवा मुक्ती दिन. ते दिसा आमी आमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले. दोन्ही कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपी RG फर्स्ट पार्टी आनी फियरलेसली जशें आमी असेंब्ली इलेक्शनाक केल्ले तशें फियरलेसली आमी आयज फुडें सरलेले आसा. एकूच पार्टी अशी आसा ती आयज शिस्तबद्ध वयता. ते पार्टीन येवन रस्त्यार कोणूच झगडना, येवन टिकेटी लागून कोणाक आशा ना. आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो म्हणजे डिक्लेअर केलो, सगळ्यांची सांगतान केलो, सगळे भुरग्यांचे हेतून केलो. हे शिकपा सारकें जे आयज ह्यो व्हडल्यो बडाय मारता पार्टी, हे आयज खूब तेंचे कडेन कितें आसा म्हणून सांगता. ते शिस्तीची आनी तत्वांची ज्ञान सांगता. ते पार्टीक शिकपा सारकें. जे पार्टीन आयज हांगसर सुद्दां आमदार आसा तो पयलीं काँग्रेसीचे, जावं फोंड्या वाठारांत जे आमदार आशिल्ले ते सगळे पयलीं काँग्रेसीन आशिल्ले आनी आयज ते उडयो मारून ते BJPन गेले. आनी हे आयज सांगता आमचे कडेन अशी सत्ता आसा आनी अशें आमचे कडेन लोकमत आसा म्हणून. आयज गोंयान शिकपा सारकें. आयज आमचे गोंयचें अस्तित्व हेंच्यांनी पाड घालून उडयलां. हें अस्तित्व खंय तरी आमकां राखपा जाय. आमी फुडें सरलेले आसा गोंयकारांक घेवन. जे जे जाग्यार वयता थंय उदंड प्रतिसाद मेळटा आमकां. आयज आमची जी ही 9वी कॉन्स्टिट्युएन्सी सावथ गोवाच्यान, तशेंच मनोज परब जावं नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट आसा तोवूय मेळत आसा. काल आमी प्रियोळान आशिल्ले, थंयय आमकां काल 2 दीस आमी प्रियोळान आशिल्ले. एक्चुली आमकां लोकांनी आपोवन व्हेल्ले मिटींग घेवपाक. कित्याक हे फक्त येता इलेक्शना कडेन येता. 4 वर्सां 11 म्हयने ते जाबूत काडना. 1 म्हयनो उरता तेन्ना ते येता आनी आई पांय पडटा, हे पांय पडटा करून तेंच्यांनी आयज आमची वाट लावन उडयल्ली आसा. हे गोंयकारांक सगळे पळयता, गोंयकार आनी उरलेले आसा. त्या लागून प्रत्येक कडेन आयज आमी जे जाग्यार वयता थंय हो जो प्रतिसाद मेळटा लोकांचो आमकां, तो वेगळ्या लेवलाचो आसा. आनी हो प्रतिसाद असोच वाडत रावतलो. कित्याक आमी प्रूव केल्ले आसा स्वताक. आमी लोकां मदीं वचोन तांकां समजयल्लें आसा. आमकां आयज लोकांक कळटा की कोण काम करता. विरेश जे काम करता, विरेश आयज तो सांगतना सांगता की आपूण एक सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार न्ही म्हणून. आपूण विरेश आसा तो अख्खे गोंयचो आमदार म्हणून आनी अख्खे गोंयचो विशय आमी मांडटले म्हणून. तेन्ना ताका क्वेश्चन येता असेंब्लीन. हांगचो आमी शापूरचो तोय विशय काडलेलो असेंब्लीन. मागीर मोती दोंगर, लाला की बस्ती, हे सगळे विशय आमी काडलेले. हे प्रत्येक वाठारान आयज त्रास करता. कित्याक आमची कोमुलदाद जागे आसा ते आमचे आयज तेंच्यांनी काबार करून उडयल्ले आसा. शापूर ही जी नगरी आसा ती कोणाक खबर ना ती खंय पडटा. ती एक्चुअल पडटा फोंड्यान शी दिसता, पूण ती आसा जो आमचो मडकयचो आमदार आसा तो आपूण स्वताक व्हडलो राज समजता. थंय ताणें सदां पात्रांव आनी हे सांगता. अशें काल लोक सांगताले की भितर पांय पडपाक सुद्दां लायता. ही तेणें गजाल करून दवरलेली आसा. आनी शापूरचे तांकां तेन्ना व्हिडियो आवट जाल्ले ते सांगताले आमकां हो तेंचो पात्रांव आसा तो पोसता म्हणून. आनी ते पात्रांव म्हणना आमचे सारके, ते ताका सुदीन म्हणटा. आनी ह्यो गजाली आयज ते आमकां पिशान काडटा पळय, ते खंय तरी बदल करपाचो टायम येयल्लो आसा. लोक जागृत जाल्ले आसा. प्रत्येक जाणा एकूच विचार करता की रिजनल फोर्स जशे केरला सारखे, तामिळनाडू सारखे, मागीर आमचे तेलंगणा सारखे ह्यो ज्यो स्टेटी आसा त्यो आयज इतक्यो इम्प्रूव जाल्ले आसा तेंच्यांनी केन्ना डबल इंजीन सरकार पळोवना. आनी अशीच आमची गोंय करपाक जाय. कित्याक आयज गोंयच्या हेंच्यांनी आयज क्रायम स्टेट, आयज रेप स्टेट म्हणून गोंय आयज आमचे जे टुरिजम स्टेट आशिल्ले ते एक आपली ब्युटीक लागून सगळे कडेन परिचीत आशिल्ले गोंय वर्ल्ड वायड, ते तेंच्यांनी खंय तरी तेजेर वाट लायला. आनी हें गोंय आमचें परत घेवपा जाय आमच्या हातीन. आमकां जे गोंयकार आसा तेंच्यांनी हें सदांच ठाम करून चिंतलेलें आसा की दोनी सिटां नॉर्थ गोवा सावथ गोवा आयज आमी
जी हें केल्या ती आमी फुडें व्हरतले आनी लोकसभेक हे फावटी आरजीचो सरकार आरजीचो जो वॉयस आसा लोकांचो गोंयकारांचो वॉयस आसा तो जातलो आनी 2027 आरजीचो सरकार हो शुअर जातलो. तशीच ही 2 सिटां लोकांचे कडल्यान आमकां जो प्रतिसाद मेळटा ते हितूनच्यान आमकां दिसता की शुअर आरजीचो सरकार आरजीचो कॅन्डिडेट दोनूय जाणां रोबर्ट पेरेरा आमच्या फाटल्यान आसा तसोच विरेश बोरकार आनी मनोज परब हे दोनूय जाणां हे फावटी लोकसभेन आमकां लागून वॉयस उठयतले. देव बरें. हांव मागता बाब आमचो रोबर्ट आसा रोबर्ट पेरेरा तो आयज फोंड्यान आसा. तो जो नॉन स्टॉप तो भोंवत आसा आनी सामको तळागाळीचो मनीस बारीक समाजाच्यान येयल्लो मनीस आयज तो आमचे बरोबर आयज फोंड्यान आसा. जवळ जवळ 9 कॉन्स्टिट्युएन्सी तो कंटिन्युअस भोंवता. एक कॉन्स्टिट्युएन्सी कंप्लीट करपाक 2 दीस लागता आनी लोकांचो प्रतिसाद पळोवन तोवूय सामको खूश आसा. जावं लोकां कडल्यान एक इंटरेक्शन करता आमी तेन्ना व्हडल्यो मिटींग जाता त्यो वेगळ्योच जाता आमचे पूण जेन्ना इंटरेक्शन करता तेन्ना एक वेगळो तेंचो ते लोकांचे काळीज आसा तें सेम आसा. जे काळीज रडटा ते आमकां ते ओतून दाखयता आनी तेन्ना आमकां दिसता की आमची फॅमिली म्हणून आमी प्रत्येकाक आमची फॅमिली म्हणून संबोधीत करता. हांव मागता रोबर्टा कडेन फुडले. आयज दिसभर आमी फोंडेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवले आनी एकदम बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी एक म्हळ्यार एक ऑब्जर्वेशन आमी एक डिफरन्स दिश्टी पडटा म्हणटा आमी कन्सिस्टंटली आहात आनी कन्सिस्टन्सी लोकां मदें पावले. आमचे लोक आमचो पावर पळयता आनी जेन्ना आमी लोकां मदें पावले तेन्ना आयज आमचे हावजवायफ जे इवन आसलेले डिफरंट कॅटेगरी डिफरंट लोकांक आमी मेळ्ळे. तांकां पॉलिटिक्स म्हणलेलें आयज सजमता. कित्याक हे पॉलिटिशियन तांकां कितकोन यूज करतात. पॉलिटिकल टायम येयलो पॉलिटिकल इरा येयलो तेन्ना तांकां लोकांचो लोक आहा म्हणून कळटात. एक फावट पॉलिटिक्स जालें काबार. कित्याक आतां ते म्हणटात खूब लोकांक सजमलां कित्याक आतां लोकांचे स्किम्स पासून बंद कसली कारणां लागून केल्ल्यो आहात हे लोक जाणा. आतां ही हावजवायफ जाणात. कित्याक इलेक्शना टायमारूच तुमी पयशे घालतले आनी आमी हुशार जातली म्हणून लोकांक खबर आहा. पूण लोक तुमकां हे बायलो शिटूक जाल्ले आहात आनी हे सगळे आमी ती आमचे मदें भासाभास करताले आनी किच तरेन तुमी आमच्या युथाक काबार करताले ते युथाक आयज सजमलो आहा. कितकोन तुमी तांकां वायट व्यसनाक घालतात. पॉलिटिशियन इलेक्शन टायम येयलो ते आपल्या वायट व्यसनाक तुमी घालतात म्हणटात. कित्याक आपल्याचे फ्युचराचे हे पॉलिटिशियन चिंतनात. आयज जे युथाक सजमलां हे आयज घरचे घरांत आसलेले बायलेक सजमलां आयज पॉलिटिक्स तांकां सजमता. फकत आयज तें पॉलिटिक्स सजमत म्हणटा आयज तुमी आमचे दोळे उगड म्हणटा हे RGPन. सो RGPक दर एक मेंबराक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा आनी हे फावटी 2 सिटां 24 आयज जितले पळय आमी निवडून 2 MP धाडटाले नॉर्थ गोवाचे नॉर्थाचो भाऊ आनी सावथाचो भाऊ हे दोगांय भाऊनी कांय करूं ना. हे भाऊक आतां दोगांयकूय भावून दवरया आमी. आनी आतां पार्लमेंटान आवाज काडटा म्हण तो कोणाकूच आयज मेरेन कापोस्ताद जालो ना. ही कापोस्ताद करतली आमी म्हणनाय फकत लोक म्हणटा. ही कापोस्ताद फकत ना RGकूच आहा. कित्याक ही कापोस्ताद आमच्या एसेंब्ली गोवा एसेंब्ली आमचो विरेश बाब आमचो भुरगो म्हणटा तो ही कापोस्ताद तेणें दाखयल्या गोंयचे एसेंब्लीक. हीच कापोस्ताद आमचे दोनूय आमचे कॅन्डिडेट नॉर्थ गोवाचो आनी सावथ गोवाचो ही कापोस्ताद आमी तुमचो आवाज काडपाची पार्लमेंटाक आमी दाखयतले. फकत ना तुमी आमकां निवडून हाडचो आनी तुमी विश्वास दाखयता तेजेर आमकांय तुमचेर विश्वास आहा. तुमी आमकां निवडून हाडटले म्हूण आनी तुमचो आवाज आमी थिंग पावयतले म्हूण हें सांगून काळजांतल्यान दर एकल्याक देव बरें कर म्हणून. आयज आमी फोंडा मतदारसंघान जो इत्रूज महाल आमी म्हणटा त्या मतदारसंघान येयल्ले आसा आनी फोंडाचे जे फोंडा तालुक्यांतले जे आमचे ऑलमोस्ट 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ज्यो सावथ गोवान लागता. जो रोबर्ट पेरेरा आमचो सावथ गोवा कॅन्डिडेट आसा तेजे 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी शिरोडा जर तुमी मडकय धर जावं फोंडा आयज ऑलमोस्ट कंप्लीट केल्ले आसा. जो फर्स्ट रावंड आसा विजिटाचो तो कंप्लीट केल्लो आसा आनी खूब बरें दिसता. 9वी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. सुरवात आमी केल्ली जेन्ना रोबर्ट पेरेराक डिक्लेअर केले तेन्ना आमी सुरवात केल्ली सावथ गोवा मतदारसंघाची. ही 9वी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन आयज जे खुबशे आमी विजिट्स करून आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. आनी प्रत्येक गोंयकाराक आमकां चड तरी एक्सप्लेन करपाक पडलें ना कारण गोंयकाराच्या काळजान आजून पर्यंत ती खंत आसा की गोंय कितें जाता आनी गोंयकार कशे काबार जाता ते. आनी हे आमी विधानसभेन वचून मांडलेले कितलेशे प्रश्न आमचे मांडलेले आनी गोंयकारांक आयज पटोवन येयल्लें आसा की हे जो BJP सरकार आसा हो गोंयकारांक कसो काबार करूंक सोदता. गोंयकारांचें जें अस्तित्व आसा तें कशें धोक्यान आसा हें गोंयकारांक पटलेलें आसा. आनी आयज आमी तेकाच लागून जो अवेरनस आसा तो अवेरनस करपाक लागून आमी प्रत्येक कडेन गांवांनी वाड्यार भोंवता आनी एक रिस्पॉन्स खूब मेळटा आमकां जे करून जे
आमचे जे लोक आसा गोंयकार आसा गोंयकारांची जी जागा आसा जाग्या बाबतींत तरी खुबशे इश्यूज आमकां जाणून येता आनी ते प्रत्येक जाण आमकां तोच इश्यू सांगता आनी सगळे तुमी पळयता आसतले रेवल्युशनरीज हांगा जमलेले आनी खुबशे जाण आसले आतां रात जाल्ली आसा ऑलमोस्ट 9 जावन गेल्ली आसा तरी पूण सगळे चडशे जाण हांगा आजून पर्यंत आसा. हांव मुद्दम क्रेडीट दिवपाक सोदता आमच्या फोंड्या मतदारसंघाचे जे ब्लॉक कमिटी आसा तांकां कारण तेंच्यांनी खूब बरें काम केलां आनी ताकाच लागून खंय ना खंय आयज फोंड्या एक बूम जाता रेवल्युशनरी गोवन्साची सारकी बुमींग म्हणूंक शकता तुमी. खूब जाण आमकां नेगेटीव ट्रीट करताले मात आयज फोंडा मतदारसंघाचे प्रत्येक जो रेवल्युशनरीज आसा तेंच्यांनी आयज बरे पैकी काम केल्लें आसा आनी आयज बरे पैकी ऑर्गनायजेशन केल्लें आसा आनी खूब जाण म्हणटा की ऑर्गनायजेशन आमचें जायना. आयज आमी झरेश्वराच्या पांया कडेन आसा आनी झरेश्वर देव जो राखणदार आसा आनी त्याच राखपाक लागून देवानूच आमकां खंय ना खंय फुडें घातलेलें आसा आनी फोंडा भाग जो भाग आयज तुमी पळयता आसतले कशें डिस्ट्रॅक्शन चालू आसा आनी काबार करपाक सोदता थंय आमचे तरणाटे जे रेवल्युशनरीज आसा ते सदांच फुडें आसता हें आडोवपाक लागून आनी गोंयची जी आमची माती आसा आमचे जे गांव आसा हे खंय ना खंय सांबाळून दवरपाक लागून हे वावरत आसा आनी म्हाका दिसता आमचे गोंयकार जागृत जातले चिंततले की गोंय खरें आमकां फुडाराक उरपाक जाय गोंयकार फुडाराक उरपाक जाय जें अस्तित्व आसा गोंयकाराचें तें उरपाक जाय आनी तेकाच लागून हो आमचो लढो आसा आनी हो लढो फुडें व्हरपाक लागून आमकां प्रत्येक गोंयकाराचो आयज जितले विवज आसा तेंचो प्रत्येक गोंयकारांचो गोंयच्या खंयच्याय कोणशान आसा तेंचो आमकां साथ लागतलो सांगात लागतलो आनी तेंच करून खंय ना खंय आमी हे जे लोकसभा इलेक्शन जें आसा तें आमी जिखपाक शकतले. हो आशिर्वाद सगळ्यां कडल्यान जाय ब्लेसिंग्स जाय तुमचे आनी ते आमी फुडें व्हरया. आयज रोबर्ट पेरेरा डे एंड नायट काम चालूच आसा कंटिन्युअसली दीस सोड रात सोड सदांच चालू आसा सगळ्यांक मेळत आसा आनी हें जें डेडिकेशन आसा म्हाका दिसता हें डेडिकेशनूच घेवन आमी फुडें वयता आनी तें डेडिकेशन समज लोकांक दिसलें नाल्यार खंय ना खंय हो आमकां सपोर्ट आनीक वाडटलो. चड वेळ घेयना कारण सगळ्यांक लेट जाल्लो आसा बाकीच्यांक वचपाक जाय पूण परत एकदां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणून सोदता फोंडा मतदारसंघाच्या प्रत्येक नागरिकाक जे नागरीक आयज खरेंच उत्सुकीन वाट पळयता की रेवल्युशनरी गोवन्स केन्ना येतले आनी जे आमचे आपणाचे विशय आसा ते केन्ना घेतले आमी सगळ्यां कडेन आसा गोंयकारां जेन्ना जेन्ना आमकां उलो मारता तेन्ना तेन्ना आमी उबे रावतले आनी गोंय राखपाक लागून आनी गोंयकारांचें अस्तित्व राखपाक लागून आमी सदांच आसतले. सो सगळ्यांक परत एकदां देव बरें करून म्हणून सोदता. हांव मागता तुशारा कडेन की तेंच्यांनी जे तुशारान खूब काम केल्लें आसा आनी तेजी एंटायर टीम जी आसा तेंच्यांनी खूब काम केल्लें आसा तेणें 2 उतरां सांगची आनी आयचे जे विजीट आसा फोंडा मतदारसंघाची त्या बाबतींत आमकां हें सांगतात. येवकार सगळें. तर आयज आशिल्ली आमची फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी मीट आशिल्ली आनी तितून आमचो MLA सांतांद्रेचो विरेश बोरकार तसो आमचो रोबर्ट पेरेरा लोकसभा कॅन्डिडेट सावथ गोवा आनी जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक आशिल्लो आनी तशी म्हाजी टीम आशिल्ली आनी बाकीचे RGP ऑफिशल सगळे भुरगे आशिल्ले. तर आयज आमची जे मीट आशिल्ली तितून आमी खुबशे विशय आशिल्ले लोकांचे डिफरंट जे लोकांनी आमचे कडेन डायरेक्ट सांगले की हे जे गव्हर्मेंट आसा आजकाल जे चलता ते तिणी कशें तांकां त्रास केला कित्याक ते ओपनली सांगपाक शकना कित्याक मागीर त्रास करता म्हणून. तर तिणी आमचे कडेन खूब इश्यूज मांडले मागीर तसो आमकां रिस्पॉन्सूय मेळ्ळो बरो आनी लोकांनी सांगलें की आमकां चेंजीस जाय म्हणून कितें तरी. तर लोकांनी आतां विचार करपाचो कितें की चेंजीस करपाचो टायम येयल्लो आसा.